नाव सांगू हांव अमर गांव ही आमची आवय बापूय पयलीं पासून शेतां करताले हांगा ही शेतां आतां पावसाच्या दिसांनी मागीर हांगा मिरसांगो हें तें लायताले आनी ही बांय आमची हे बांयक अजून 5 फूट सुद्दां उरांक ना ती कोसळपाक ही बांय ना जाल्यार फाल्यां आमी मिरसांगे बी कशे लावपाचे आमकां तर ही सर्वीस दिवकच ना आमी हे मिरसांगे लावन शेतां लावन पोट भरतात तेन्ना हे सरकारान हो आतां आमचे मंत्री बिंत्री जाल्यात तेंच्यांनी हांगा येवन फाल्यांच्या फाल्यां हेचेर लक्ष घालपाचो तेन्ना शेतांत जरी कोसळ्ळी जाल्यार आमी आतां कितें करप कांयच आमकां मेळपाक आमच्या गोरवांक गवत मेळपाक ना कांयच मेळपाक ना न्हू झाडां बांदची ना जाल्यार कितें तरी उपाय घेवचे कित्याक आमकां फुडें लुकसाण जावची न्हू हेचेर मातशी खबरदारी सरकारान घेवची व्हडलो उदीक गेले खूब न्हंय खोल जाल्या आतां न्हंय खोल जाल्यार झाडां कोसळटा रेंव काडून आनी कितें सगळे झाडां कोसळटा ती सगळें कोसळ शेतान बदलता त्या सरकारान कितें उपाय करचो ही जी शेतां आहा मळ्यान आमचो हो मळो आतां वचपाच्या मार्गार येयल्लो आसा आनी हेका मेन कारण म्हणजे रेंव काडटले आनी 2 मानी वयता पळय इतली रेंव काडलेली आसा आनी ही जर रेंव बंद जायना जाल्यार आमचो मळो वचून नादोड्या गांवांक सुद्दां धोको आसा तेन्ना बेगींतल्या बेगीन माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेचेर विचार करून आपले मनीस हांगासर धाडून तेची सर्वे करची आनी खरें कारण कितें आहा तें सोदून काडचें